यादनिका क्यों दिवंग सगळे बिनावया गायन घेऊया A4 पेज नंबर 2. पुण्यात म्हूण आमकां भुरग्यां तुज्या ये पवित्र मेसाची बेटेक दोनया वयर उबारून आमची गरीब कर्जां आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां गरीब कर्जां आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां. आमी सगळीं हात जोडुया, दोळे धांपुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मोगाच्या इश्टानो, 2023 वर्सा ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत रोमा शारांत बिस्पाची 16वी सामान्य परिशोधीक सभा जावची आसा. हे परिशोधेची उक्तावणी पाप सायब फ्रांसीस हांणी ऑक्टोबराचे 10वेर रोमा शारांत गेल्ल्या आयताराक केल्ली. आयज आमच्या गोंयांत आमचो गवळी बाब ओल्ड गोवा सेंट कॅथेड्रलांत मिसाचे भेटेंतल्यान ह्या बऱ्या वावराक सुरवात दितलो. हे परिशदेचो विशय परिशोधीक सोबा, एकचार सोबागेली पोण मिसांव. पवित्र सोबेचें जिवीत ह्या 3 उतरांनी आतापून येता. एकचार सोबागेली पोण मिसांव. तर पाप सायब फ्रांसिसाचो उलो आमकां दर एकल्या भावार्थ्यान पवित्र सोबेच्या जिवितान आनी कार्यान मिसळ जावंक आनी आमच्या भावार्थ्याची आकारणी करूंक. तर आयज हो बरो वावर आमी सुरू करताव तो पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शनान आनी आंकवार मारयेचे विनोवणेन ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. मोगाच्या भावा भयणांनो, हीच कल्पना मतीन धरून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानात आमी फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरुया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोर अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर.
मोहीम देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सूर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शिरी तूं संवसाराची पाप काटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसान आमी आमच्यो खासगी गरजो बापा मुखार दवरुया. दर एकल्याक आमकां बरी भलायकी बरी जाणवाय बापा लागीं मागुया. जायतीं बाबा भयणां आपलो वाडदीस और हेर समरुमण्यो समरुमता तांचो उगडास करून तांचे पासत आमी मागुया. जायत्या भुरग्यांच्यो परिक्षा चलता तांकां शिकूंक बरी जाणवाय मागुया. जायत्या जाणांनी आमकां तांचे पासत मागूंक लायला तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. मोहिमेवंत देवा सोर पदवीदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हें मागता हांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तुजो जियेताय आनी राजूर चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोश्ता दोगदांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटोयत जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब हांव तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी शाती पावतली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशाची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टा दोगदा वरवीं म्हजो चाकोर तांकां पुण्यवंत करतलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सगलीं म्हणुया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रामाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या माई मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतलीं सोडयतलो. तोच तांकां दुकोळ्याच्या काळार दान दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. एब्रेवाक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो,
आमी उचारतांव तो बावार्थ तीर करुया. कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गार देवा सोरशीं रिगला. तो आमचो महायाज्ञीक कसो देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो असोक्तायो ताका लागनात, तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातक करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगल्या जिन्साच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिवासोना लागीं सोरुया. थंय आदाराची गरज तेदना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा. देवाचें उतर हें. देवाचे बडपकार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. सर्वेस्परा जुय जुय, सर्वेस्परा जुय जुय, सर्वेस्परा जुय जुय, सर्वेस्परा जुय जुय. मनशाचो पूत चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. सर्वेस्परा जुय जुय, सर्वेस्परा जुय जुय, सर्वेस्परा जुय जुय, सर्वेस्परा जुय जुय. सुरविस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. झेपेदेवाचे पूत जाकोब आनी सुवांव जेजू सोशी आयले. तांणी ताका म्हटलें, गुरुजी, तुजे लागीं कितें आमी मागूं तें तूं आमचे सोशी केल्लें आमकां जाय. ताणें तांकां म्हटलें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय? तांणी म्हटलें, तुज्या वैभवान एकलो तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसरो तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसूं दी. जेजून तांकां म्हटलें, तुमी कितें मागता तें तुमीच नकळो. हांवें पिवूंक जाय तें पात तुमच्यान पिवूंक जायत, वो हांवें न्हावूंक जाय तें नाण तुमच्यान न्हावूंक जायत? तांणी ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून ताका सांगलें, हांवें पिवूंक जाय तें पात्र तुमी पियेतोल्यात आनी हांवें घेवंक जाय तें नाण तुमी घेतोल्यात खरें, पूण म्हज्या उजव्या आनी दाव्या हाताक बसूंक दिवंक हें म्हजें स्वाधीन ना, तें निर्मिल्लें आसा तांकांच. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुवांवाचेर तिडले. देखून तांकां आपणा सुशी आपून जेजून म्हटलें, विदेशा मोदें तुमचे अधिकारी म्हटलोले आपली पदवी तांचेर जबरदस्तीन चलयता आनी तांचे वडील आपल्या सोत्यान तांकां दाखयता म्हूण तुमी जाणा. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदता तो सगल्यांचो सेवक जावचो आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो सगल्यांचो चाकर. कित्याक मनशाचो पुतूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आयला आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या इश्टानू, आमी फॉलो द लिडर ही जोम्यांनी खेळ हो खेळले आसतली. ह्या खेळान फुडारी ताळयो मारीत जाल्यार उरलोली सगळीं वांगडी ताळयो मारतात. जरी तर फुडारी हात उखलीत जाल्यार
सगलीं उरलोलीं वांगडी हात घोलता. आमच्याय जिवितांत फॉलो द लिडर ही गेम चालूच आसा. भुरगीं आपल्या आवय बापायक फॉलो करता. तांची उलोवपाची स्टायल, तांची चलपाची स्टायल, तांची न्हेसपाची स्टायल. भुरगीं आपले टिचरीक फॉलो करता. तांची शिकोवपाची पद्दत, तांची वागपाची पद्दत. भुरगीं फेमस पर्सनॅलिटीज, फॅन्स तांचे जावं फिल्म स्टार्स, प्लेयर्स आनी सिंगर्स हांकां इमिटेट करता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमच्याय ओत्मीक जिवितांत जेजू बऱ्या फुडाऱ्याक आमी आयज इमिटेट करची गरज. ताची उतरां करण्यो, ताचें चिंतप आमी आपणावची गरज. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या पयलें वाचो इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. ह्या पुस्तकांत सर्वेस्पराच्या सेवकाच्यो 4 कविता आसा आनी आयचो आवेसूर 4थे कवितेचो एक भाग. आनी ह्या भागान कोश्टवतल्या सेवकाची आमकां खबर मेळटा. सफरींग सर्वंट हो कोश्टवतलो सेवक देवाचे अपुरबायेचो आनी एक फुडारी कसो तो आप कुशीन खोस सोंसता. पोरचेच्या पातकां पासत आपल्या जिविताचें बलिदान करता आनी जायत्या जाणांक देवा सोशी ओडून हाडटा. आनी हाका इनाम कसो देव लांब फावो करता. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू एक फुडारी कसो आपल्या शिसांक सेवे चाकरेची शिकोवण उदाहरण दिता. पूण ताचे शिसाचें ध्यान मन व्हडपणाचेर पदवेचेर दवरलेलें आसलें. देखूनच शिसां मदले 2 जाण जुआंव आनी जाकोब जेजूक लागीं मागता. एकल्याक उजव्याक आनी एकल्याक दावे वाटेन बसय म्हूण. पूण जेजू तांकां म्हणटा, तुमी कितें मागता तें तुमीच नकळो. मोगाच्या इश्टानो, हे दोगूय जाण आनी हेर शिसूय जायते पावटी चिंतताले आनी जायते फावटी तांचे मोदें भासाभासूय जाताली तांचे मोदें व्हड कोण काय म्हणून. आनी 3 वस्तू आमच्यान चिंतूं येता. पयले सुवातेर जेजू मिलाग्री करता ते पळोवन ते चिंतताले जेजू एक इन्फ्लुएन्शियल पर्सन. ताचे जोरी तर आमी शीस जाले जाल्यार जी आमची कामां आसा ती सगळीं फुलफील जातलीं. जेजूची प्रवचनां आयकून ते चिंतताले जेजू एक पॉलिटिकल फुडारी कसो. ताचे शीस जाल्यार आमकां जायतो फायदो आसा. आनी तिसरे सुवातेर जेजूची शिकवण क्लियर कट आसली धर्मीक वाटेन आनी जायत्यो चॅलेंजीस आव्हानां तो तांचे मुखार मांडटालो. आनी हें पळोवन तांकां दिसतालें ताचे शीस जावं, कित्याक ते चिंतताले जेजू एक धर्मीक फुडारी कसो. मोगाच्या बाबा भयणांनो, पूण शेवटाक शिव वर्तमानांत जेजू सांगता, हांव दुसऱ्यांक सेवे चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हांव दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक आयलां. तर मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयच्या दिसा जो बाप कसो जिवितांत कितें व्हरूया. आयज सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां सिनड ह्या बऱ्या वावराक आमी आयज तावन सुरवात दिता. फाल्यांच्या दिसा से कॅथेड्रल हांगा हें उक्तावणेचें मीस जातलें. आनी हो परिशद सिनड म्हटल्यार कितें काय? साद्या उतरांनी ताचो अर्थ सिनड म्हणजे एसेंब्ली. आनी हें उतर ग्रीक उतरांतल्यान येता आनी ताचो अर्थ जावन आसा कमींग टुगेदर. आतां एसेंब्ली ओ कमींग टुगेदर कोणाचें? बिस्माचो थोडो जोमो पाप सायबा बरोबर बसून भासाभास कोता ह्या समाजान येतोल्या चॅलेंजीचेर प्रस्नाचेर कसो फुडो करचो तो. आनी ह्या बऱ्या वावरा पासत मागूंक आमकां उस्कायता. मोगाच्या बाबा भयणांनो, ह्या परिशदेचो विशय जावन आसा
परिशोधीक सभा एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव. तर आमच्या जिवितांत आमी जबाब कसो कितें घेवया? एकचार पवित्र स्नाना वरवीं जेजूचे जिवे सादे आमी जाल्यात. एक भावार्थ, एक बावतीस, एक बोरवासो आनी एक मोग. आनी एकचाराचे फुडारी कशें जे कितें आमचे मदें फिरकोचेन समाजान दुस्पोट घालता ताचेर नदर घालूंक न्हय, पूण जे कितें एकवट हाडटा ताचेर नदर घालूंक आमकां हुस्कायता. दुसरे सुवातेर सहभागिलीपणान वावुरपी, एकामेकाक हात दिवन वावुरपी जेजूचें फुडारीपण जालें सहभागिलीपणाचें. कोणाक भायराय नासतना, कसलोच भेदभाव करनासतना एकामेकाक विंगोवपाचें. असलेच सहभागिलीपणाचे फुडारी जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आनी आमचें मिसांव कितें काय? दर एकल्याक आपोवणें आनी जबाबदारी आसा हो देवाचो बरो वावर दुसऱ्यांक पुरगटूंक. हेंच करून बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सूर पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समवलो, आंकुवार मरे थंय जल्मलो, पोंच प्लाता काल ताणी खोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सूर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेलोल्यांची मनसुबी करूंक येता. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकदार, पातकांचें भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान बरोवन आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार धरुया. पवित्र सोबे पासत. पवित्र सोबा राष्ट्रांक उजवाडायतलो उजवाड आनी आख्या मुनिस्कुळाचे सोडवणेचो संस्कार जावन म्हूण आनी सगल्या मनशां बरोबर चलून देवाचें राज तिणें बांदून हाडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा पासत, फिलीप नेरी फेराव आमच्या बिस्म सायबा पासत, आनी गोंय दामव धर्म प्रांतांत आसलोल्या सगल्या क्रिस्ती भावार्थ्या पासत. आयज आमी उक्तावणी करताव तो परिशोध आमकां सगल्यांक देवाची येवजण सोदून काडूंक, ती मानून घेवंक आनी ती वेव्हारांत घालूंक आदार जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. सगल्या समाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यां पासत नितीन आनी प्रमाणीकपणान वावरून तांणी सगल्या वेळार पोरचेचें बरेंपण सोदूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. पिडेस्ता एक सूर्या जुल्म आनी कोश दोग सोंसतेल्या पासत. तांकां आमी केन्नाच देगेक वो कुशीक दवरिनात जावं, पूण क्रिस्ताचो रूपकार तांचे सवें पळोवन मोगान आनी आपुरबायेन आमी तांची सेवा करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या
नावान बाबा हे मागणे करता तुका. सुर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची खालती मागणी तुज्या पांया सुशी दवरल्या ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दानातोयराच्या वेळार गायन घेवया C17 पेज नंबर 35. Govo kunyo bori kolkyo unyan sata jivo poso mojo bavo purni wangda Jesu bitor jivit moche misor beton zata jiwa undo poson kore munchang sudu jivit sudu kushin baba Jesu suve vumta tuka jivit moje. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सोबेच्या दवा सर्वेस्वर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घातल्या ती देया वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलोलें हे पवित्र गुठा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सूर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बोडान सुफोड करता. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करता. तुजे सोडवणीचो फोड आमकां लाभोवच्याक तुज्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली.
तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक गोरराचें रगत, पातकाचें बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पुरगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनः जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी प्रितुमेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजे पोरचुलीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगाचेर आसलेल्या दूर एका भावा भयणाची काकलूत कर. आंकवार मारी देवा माई सांगाती बाग्योन झुजे तिचो पोती बाग्योन दवरून दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरवणदाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवोस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी.
सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान सेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव पोमोळीक मास रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jesu borio golia, Jesu swati bolia, surgitan tu devlo, sudu maka Jesu boria golia, Jesu swati bolia, surgitan tu devlai, suduk magailu. Pole autishili tuko tukon gili tuje daimon maga puisuro sudnaku pole autishili tuko tukon gili tuje daimon maga puisuro sudnaku.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सुर्गीच्या जेवणात परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमकां वाडोशी करूंक आदार दी. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सुर्गीच्या गुटाची अदीक आनी अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार त्यो बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार शेवटाक गायन घेवया. F8 पेज नंबर 89. Bapaci boy make por God kohora Jesus me Bapaci boy make por God kohora Jesus me Deva Jesus hoy koren stache Turi devak vod vig doron Jesus bodai da koilina Bapachi boy me